मोगळा सोम्या आमकां हांगासर तुवें येवंक साध्य केल्ल्या खातीर कृपा दिल्ल्या खातीर आमच्या जिवितांत तूं काम करता देखून पवित्र आत्म्या तुज्या हातोटींत आमकां आमी हाडटा जेजूच्या नांवाच्या त्या पदवेकान सोमीपणाकान आमच्यो सर चिंतना आलोचन्यो त्यो सर आमी हाडटा आमकां कळीत आसलें तें सक्कड आमी थंयसर हाडटा आमची जानवाय सक्कड जेजूच्या जानवायक देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या त्या प्रकटनाच्या त्या जानवायक देवाच्या उतरांत कळीत केल्ल्या त्या सतांच्या त्या जानवायच्या अधीन सोमीपणाच्या अधीन आमकांच आमी हाडटा आनी सोम्या आमकां मस्त शिकोवंक आसा तें आमकां तूं शिकय हांवें शिकोवंक आसा आमी सगळ्यांनी शिकोवंक आसा तें सक्कड शिकोवंक आमकांच तुज्या अधीन आमी करता पवित्र आत्म्या आमकां तूं शिकय आनी आयची ही स्टडी तूं आशिर्वाद कर आनी आमकां सगळ्यांक तूं चलोवन व्हर तुका महिमा जावचे परी मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र नांवान आमेन ओके हांगासर आमी पळयता आदल्या बायबल स्टडींत कितें आमी पळयल्लें अखेर केल्लें तें आमी जेरुजलेमांत सांत पावल जेरुजलेमांत ताच्या 11च्या पॉयंटाचेर जेरुजलेमांत तो आसचो थंयसर आनी थंय तावन ताच्या जिवाक बादा काडची तसली फितुरी ताका मारूंक फितुरी चलची उडास तुमकां आसा जावंक पुरो आमी आदले फावटी खंयसर अखेर केल्लें चॅप्टर 23 वर्स 22 आमी अखेर केल्लें सो थंयसर आमी पळयता ती फितुरी पावलाच्या भयणीच्या पुताक ती कळीत जाता तो पयलें आयकता तेन्ना ताणें कितें घटमळ केल्लो आनी ते एक ओत एक सोपूत घालून ते कितें करतात अनुदाक आपोड नांव आमी पावलाक आमी जिवेशे मारता म्हणसर म्हणून आनी ते ताका पारत करून राखतात ते सांगतात ते तांचे इतल्याक प्लॅन करतात कितें ताची परत एकटी तनकी करूंक ताचे वयर ताची सूख साबीत करच्या खातीर ताची परत एकटी तनकी करूंक आनी ताका फावो तें कितें ताणें सूख केलें जाल्यार ताका शिक्षा लावंक ताका परत एक फावटी सानेद्रीन सभे मुखार ताका प्रस्तूत करीजे ताका हाडिजे म्हणून सांगून ते तांच्या त्या गव्हर्नराचें नांव कितें फेलिक्स रायट फेलिक्स गव्हर्नर ताचे हुजीर हाडिजे म्हणून सांगून आय एम सॉरी गव्हर्नर न्ही गव्हर्नर सरशीन मागीर ते धाडचे तो सरदार थंयचो तो त्या रेजिमेंट असो तो एकलो सरदार तो गलाटो जाता आसतना येवन ताका सुटका ताका तो बचाव करता तातूंत नाजाल्यार थंयच ताका मारते आसले ओके त्या वेळाचेर येवन पावसो तो सरदार ताचें नांव क्लाउड लिसियस म्हणून सांग ओके क्लाउड लिसियस कितें करता थंयसर येवन पावता ताका बचाव करता आनी उपरांत तो थंयसर ताच्या त्या जाग्यार त्या कोट्यांत ताणें आसच्या त्या शिपायांच्या मोदेगांत ताका तो व्हरून दवरल्या त्या वेळाचेर पावलाच्या भयणीच्या पुताक हें कळीत जाता कितें ते असली फितुरी करून ताका आपाय करूंक चिंतात म्हूण सांगून आनी तो तक्षण येवन पावलाक सांगता आनी पावल ताका धाडटा सरदाराक हरशीन आनी सरदाराक वो तरणाटो वचून सांगता अशें जाता म्हूण आनी तो त्या वेळाचेर तो सांगता दुसऱ्यांक कोणाय कितें कळीत करनाका हें तुजे कडेन आसो न्ही म्हणून त्या तरणाट्याक तो पाटीन धाडटा ओके थंयसर आमची बायबल स्टडी आमी रावयली आनी तें जावन आसा जेरुजलेमांत पावलाचे ते 11 दीस म्हूण येता थंयसर ताणें आसचें आनी तें कितें करता ताचे उपरांत 23 तावन 23व्या वचनांत हांव आमी मुखार वाचता ओके लिसियस क्लाउड लिसियस कितें करता तो तें आमी पळयता उपरांत सरदारान 2 शतापतींक आपयले आनी तांकां अशी आज्ञा दिली आयच्या रातीच्या 9 घंट्यां भितर सेझरायाक भायर सरूंक 200 शिपाई 70 घोड्यासवार आनी 200 बाल्यागार तलास करा त्या शिवाय पावलाच्या पैनाकी थोडे घोडे तलास करा आनी ताका शाबितायन अधिपती फेलिक्सा सरशी व्हरून पावया उपरांत हे पर्यंत ताणें एक पत्र ताणें बरयलें ओके
वो कोणाक सीन गव्हर्नर फेलिक्स के अधिपती म्हणून हांगासर बरयला. गव्हर्नर म्हळ्यार आमकां चड समजता ह्या दिसांनी. सो थंयचो अधिपती, सो ताका तो एक पत्र बरयता. कितें म्हण पत्र बरयता तो पावलाक ताचे सरशीन. हांगासर जेरुसलेमांत आसा पावल. ताका राती 200 शिपायां बराबर दोगा शतपती सांगता. शतपती म्हळ्यार 100 फौजेस, 100 जाणां शिपायांचो कॅप्टन तो जावन आसा. सो तांकां तो धाडन तांचे सांगता पावलाक तो शेजाऱ्याक धाडटा. शेजाऱ्यांत कोण आसा? शेजाऱ्यांत गव्हर्नर फेलिक्स थंयसर आसा. ताचे थंयसर धाडटा आसतना एक पत्र तो बरयता ताका, कित्याक तो धाडला म्हूण सांगून. गनेस्त अधिपतीक फेलिक्स सायबाक क्लाउद लिसियासान बरोवचें पत्र आनी करचो नमान. ह्या मनशाक, कोणाक धाडून दितल्या ह्या पावलाक, ह्या मनशाक जुदेवांनी धरलेलो आनी ताका ते जिवेचे मारचार आसले. तोवळ तो एक रोमी नागरीक म्हणून म्हाका खबर पावतस हांव म्हज्या शिपायांक घेवन धांवलो आनी ताका हांवें वांचयलो. ताचेर तांची फिर्याद कसली म्हणून समजूंक हांवें कुशी व्हेली. देखून तांचे सानेद्रीन सभे हुजीर हांवें ताका व्हरून उबो केलो. तांच्या नियमशास्त्राच्या संगती संबंदी तांणी ताचेर फिर्याद मांडलेली. पूण मोरणाची शिक्षा जावं वा बंदिकानाची शिक्षा जावं फावो जावचो कसलोय अपराध ताचे थंय म्हाका दिसलो ना. त्या शिवाय ताका जिवेचे मारीक जुदेवांनी गुटमोळ केल्या म्हणली खबर आयकून तक्षणच ताका हांवें तुजे सरशी धाडचो म्हणून निर्धार केलो. तितलेंच न्हय, ताचेर फिर्याद हाडलेल्यांकी तांचो कांय दावो आसा जाल्यार तुजे मुखार व्हरून दाखल करी जाय म्हणून हांवें सांगलां आदेवस. शिपायांनी तांकां मेळ्ळेले हुकमेक सरी जावन पावलाक रात अंतिपात्रीस पर्यान व्हरून पायलो. दुसऱ्या दिसा घोड्या सावरांक पावल सांगता फुडें वचूंक सोडून ते शिपाई कोट्याक फाटीं आयले. शेजाऱ्याक पावतस तें पत्र तांणी व्हरून अधिपतीक दिलें आनी पावलाक ताचे हुजीर उबो केलो. अधिपतीन पत्र वाचलें आनी तो खंयच्या प्रांत असो म्हणून पावलाक सवाल केलें. तो सिलिसियाचो म्हणून समजतस अधिपतीन म्हळें तुजेर फिर्याद मानलेली हांगा येवन पावतस हांव तुजो वाद आयकतां. उपरांत पावलाक हेरोदीच्या रावळेरांत पाऱ्या अधीन दवरी जाय म्हणून ताणें हुकूम दिली. ओके, पत्र धाडून दिता आनी आमी पळयता 23व्या अध्यायाच्या 11व्या वाचनांत ताका सोम्यान ताका ताचे लागीं उलोवन सांगिल्लें आमी पळयता. कितें तें सांगता. उपरांत राती सोम्यान पावलाचे बगलेक रावन ताका सांगलें धैर्य घे. जशें जेरुसलेमांत तुवें म्हाका साक्ष दिली तशेंच रोमांतय तुवें म्हाका साक्ष दी जाय. सो ओके, हांगा आमी आतां कितें समजता आयच्या बायबल स्टडींत थंयसर आमी रावयता. ह्या पैणांत सेजाऱ्या मोदें एक जागो जावन आसा. सेजाऱ्या प्रांत, त्या प्रांत्यांत तो थंयसर रावता. ताचें डेस्टिनेशन खंय? रोम. ओके, ताका देव कळीत करता तुवें थंयसर वचोंक आसा आनी पावलाकी कळीत आसा थंयसर ताणें वचोंक आसा म्हणून. आनी आयच्या त्या स्टडींत आमी तें समजोवंक प्रयत्न करता. देव कशें उलयता, देव कशें उत्तेजन करता, देव ताच्या सेवकांक कशें सांबाळटा, धैर्य दिता आनी योजन घालता. सर तांचे स्टेप्स ऑफ ए रायचस मॅन आर ऑर्डर्ड बाय द लॉर्ड म्हणटा देवाचें उतार. ओके, किर्तनांत आमी तें वाचता. एका नितीवंत मनशाची पावलां देव तो निर्धारीत करता, तो ऑर्डर करता तें कशें काडी जाय म्हणून. एकच तोच तो त्या विश्वासी मनशाच्या काळजांत घालता, ताका कळयता. या तो थंय निर्धार घेवंक या तो वचना जाल्यार देव सुद्दां निर्धार करता. पूण ताचें येवजन त्या नितीवंताच्या मनशान देवाक भिरांतीन रावच्या त्या मनशाच्या जिवितांत तें तो नीज करता. सो देवान पयलेंच ताका कळीत केला. ताच्या पयले आनी एक विजनांत देव ताचे सांगता उलयलो. कितें? तूं कांय भियेनाका, धैर्यान तूं उलय अशें. सो देव ताच्या सेवकाक तोवळ ताका तो धैर्य दिता. ताच्या सांगता तो आसा म्हूण सांगता आनी धैर्यान उलय म्हूण सांगता. आनी तुवें हांगासर साक्ष दिल्ले बरी थंयसरी साक्ष दी. तुका कोणाकच बादा करूंक जायना. ताचो अर्थ कितें? सो रोमाक तो वेता देवाचें उतार तें. ओके, देवाचें उतार तें रोमाक तो वेता. सो ताच्या पयलें कोणेंय कांयच करूंक जायना आनी तें करनातले बरी देव योजना घालता. हांगासर जिवेशें मारूंक तांणी प्रयत्न करता आसतना ताणें कितें केलें? ह्या
क्लाउड लिसियासाक थंयसर धाडलो, ताका तांच्या हातान तावन बचाव केलो. उपरांत परतून तांणी गुटमळ करता आसतना ते जाल्यार कितें करता, देव परत ताच्या भयणीच्या पुतान तें आयक कशें करन तें पावलाच्या कानाक पडून, पावला उपरांत त्या सरदाराच्या कानाक पडून ताका थंय तावन त्या जाग्यार तावन सेजाराक व्हरूंक तें येवजन करचें आमी पळयता. आनी थंयसर दान दिला शिपायांक. आमी पळयता थोडे शिपाय थंयसर अंतिपात्रीस सेफ जागो तो थंयसर पावल्या उपरांत तांकां बगता आनी जुदेवांनी येवन आक्रमण करूंक साथ दिना देखून आनी हांकां मुखार धरयत. आनी म्हणून ते शिपाय सांगाता गेल्ले, दैराक गेल्ले, सांबाळूंक गेल्ले, कितेंच आपाय जायनातले बरी पळोवंक गेल्ले. तांकां ते फाटीं आयल्या उपरांत हांकां मात पावलाक आनी ताचे सांगाता थोड्या शिपायांक तांकां व्हरून थंयसर सेजाऱ्या प्रांताक थंयसर पावशें करतात. थंयसर तो अधिपती फेलिक्स आसा थंयसर आनी ताका तें पत्र क्लाउड लिसियासान तें बरयल्लें पत्रांत तो विवर ताणें दिला. तो विवर फेलिक्साक पावता आनी ताणें कितें नीत करीजें तें निर्धार ताका कळाशें तो करता. ओके. उपरांत चॅप्टर 24 आमी पळयता. 5 दिसां उपरांत श्रेश्ठ याजक आनानिया थोड्या मालगड्यांक आनी तेर्तुल नांवाच्या, टर्टुलस म्हणून इंग्लिशांत बरयलां, त्या नांवाच्या एका वकिलाक सांगाता घेवन सेजाराक येवन पावले. ते सगळे अधिपती फेलिक्सा मुखार गेले आनी पावलाचेर तांणी दावो हजर केलो. पावलाक मुखार हाडटस तेर्तुलान ताचेर हे परी फिर्याद मांडली. भोवमानेस्त अधिपती, तुज्या जाणत्या कारभारपणा वरवीं जायत्या काळाचें समाधान आमकां मेळ्ळां आनी तुजे दूरदृश्टे वरवीं सर्व जिन्सांचें सुदारण ह्या प्रांतांत जालां. हें सदांच आनी सगळ्यान उपकारी मनान आमी मानून घेता. पूण आतां चड लांबायेन तुजो वेळ पाड करूंक आमी सोडिनांव म्हण आसा, सोदिनांव. मोटव्यान आमी सांगची ही संगत तुवें दया करून आयकजय म्हण तुजे लागीं प्रार्थिता. ओके. हांगासर बरें वो एक पॉलिटिशियन वकील रोमासोस, ताका कळीत आसा कशें मास्का घालून उलयजें हाका म्हणून. कित्याक हांवें तशें सांगचें न्ही म्हळ्यार ताचे विशयान इल्लेशें फायंड आवट करता आसतना हो मनीस एक तितलो आनी वगळसूंक फावो जाल्ले तितलो आनी सांगिल्ले बरी आशिल्लो मनीस न्ही. एक ती क्रूर तो जावन आशिल्लो आनी कठीण मनीस तो जावन आशिल्लो म्हणलें आमी तें जाणा जाता हिस्ट्रींत हांव. ओके. ताका तो कितें करता, तांकां जुदेवाच्या पक्षान ताची नीत जाय म्हूण सांगूंक ताका तो पयलें होगळसून गोड करता ताका. आनी उपरांत तो सांगता, हो मनीस आमकां एक मारेकार पिडा. संवसारार शिंपडलेल्या जुदेवां मदें वचून तांकां तो उसांबळ करता आनी त्या नजरेतगरांच्या पंगडाचो नॅझरीन म्हूण सांगून म्हणटा. जीजस द नॅझरीन म्हूण ताका जेजूच्या पंगडाचो म्हूण सांगूंक नजरेत गांवचो म्हूण अर्थ न्ही. हांगासर बरयतना वाचतना आमकां तशें एक भाव जाता जाल्यार इट इज एक्चुली नॅझरीन ह्या जेजूच्या पंगडाचो हो जावन आसा. पंगडाचो तो फुडारी जाला. देवाळ सयत बस्ट करूंक ताणें प्रयत्न केले पूण आमी ताका धरलो. तूंच ताची दर्याफ्त करन पळयशी जाल्यार, तूं ताची तपासन करन पळयशी जाल्यार आमी ताचेर मांडलेल्या आरोपाचें सगळें सत तुकाच कळीत जातलें. तेर्तुलान सांगलेलें, हें नीज म्हणून जुदेवांनी ही फिर्याद सांबाळून धरली. ओके. थंय तुमच्या बायबलान तुमी पळयता जाल्यार थंयसर फूटनोट आसा. तें इंग्लीश बायबलांत आसा पूण ह्या कोंकणींत तें मिस केलां. सो थंयसर तें कुडसीचें एक्चुली. ओके. सो पूण आमी ताका धरलो. ताचे उपरांत तें आमी कुडसून वाचीचें आनी आमच्या नियमशास्त्रा प्रकार ताची आमी नीत करच्यार आशिल्ल्या. पूण सरदार लिसियासान येवन व्हड जबरदस्तेन आमच्या हातांतलो ताका सोडोवन व्हेलो आनी ताचेर फिर्याद मांडतल्यांक तुजे मुखार वचोंक फर्मायलें. ओके. सो तें तो सांगता तें सांगून आनी तो दाखोवन दिता कित्याक म्हळ्यार आमीच ताची नीत करते आशिल्ल्या, आमी ताका जीवशी मारते आशिल्ल्या. कित्याक म्हळ्यार तो असलें हें केलां. आमी उडास करयत. स्टेफानाक तशेंच तांणी
फटकिऱ्या साक्षींक हाडन देवाळाक बस्ट करता, तें करता हें करता, सकट जुदेवांक उपराटायता, राया विरोध उपराटायता, जेजूकी तशेंच म्हणलें. आनी सकट संगती ते पॉलिटिक्साक मिक्स करन ह्या अधिकार आसल्ल्यांक तांची मोत गुंडावन तांचे मुखांतर तांकां शिक्षा लावचे बरी ते करतात. आतां जाल्यार तशेंच आमी जावचें पळयता. ओके, हांगासर कितें हांगासर घडचें आज आमी पळयता गी तें सक्कड आतांच्या काळार तशेंच जावचें आमी पळयता. फोटी सांगोन फोटी थोडे फावटी देवा सोंसचो म्हणून विंगड केल्लो हे जुदेव सक्कड देवाची ती विंचून काडलेली कुळी. ऑफकोर्स एका लेखान ताणें सुरवेर, पूण ताणें तिरस्कार केल्ले वरवीं देवान विंचून काडलेल्या कुळये भितर तावन आनी एक विंचून काडलेली कुळी म्हणले बरी ताणें विंचले, सभेक विंचले, जुदेव नातल्ल्यांक विंचले आनी तांकां सगळ्यांक एक विंचून काडलेली कुळी केल्ले आमी पळयता. आनी उरलेल्या जुदेवांक परतून तांकां एक अवकाश आसा, परतून तांकां ग्राफ्ट करूंक म्हणलें आमी जाणाव आमी समजता. पूण हांगासर आमी कितें पळयता ते हांगासर फोटी सांगून गव्हर्नराच्या मुखांत, रोमन अधिपतीच्या मुखांत ताका शिक्षा जावन तांणी कितें करूंक आसलें तें लेजिटिमायज करूंक, या ते न्याय प्रमाणे निती प्रमाणे ताका शिक्षा जाय ताका तांणी आशेवचें एकच ताणें मोरात जाय म्हूण सांगून. पिलाताक तशेंच पिलाताचेर प्रेशर घालन पिलाताक कळीत आसलें तरी ताणें तांच्या प्रेशराक दिलें. आमी मुखार पळयता कितें पुरा जाता. तशेंच तसलेच पुरा कितले जण रोमाचे अधिकारी आसात आनी तांणी कितें केलें म्हणलें आमकां मुखार वेता आसतना आमकां समजता. आनी सांगलें सत की एकच एक सत न्ही, एक मात्र सत कितें नाजरीन पंगडाचो तो जावन आसलो आनी सत तो कळीत करतालो. ओके, दुसरें खंयचेंच ते देवाळ जुदेवां मदें वचून तांकां तो उसांबळ तो करना. देवाळ बस्त करूंक ताणें प्रयत्न केले म्हणटात तें बेश्टें. ऑलरेडी त्या विशयांत आमची बायबल स्टडी जाल्या. कितें ताणें थंयसर ते सक्कड निती नियमां पाळन तो थंयसर ते वावूस कर्ण समाधान करचे खातीर हांव जुदेवान तावन जुदेवान जेजूच्या शीस जाल्ल्यांक सयत हांव जुदेवांचे कितें ते रिवाजी आसात गी त्यो हांव पाळनाकात म्हणून हांव तांकां सांगना. तें कितें तांणी करूंक आसा ताचे विरोध हांव करना. तांणी जावन करचें तें सुवार्थेक आडखळ जायनातलें तसलें म्हणलें तें तांणी साक्ष दिवचें, ताणें उलोवचें आमी पयलें बायबल स्टडीनी पळयलां. ओके, हांगासर तितलें सांगताच कितें सांगता पावलाक अधिपतीन पावलाक उलय म्हणून गुर्त करतस पावलान हे परी प्रतिवाद केलो. 12 वर्सां हांव ह्या प्रांताच्या लोकांक न्याय नितीकाल तुवें सलय जाय म्हणून सलय लाय म्हणून हांव जाणा. देखून तुजे हुजीर म्हजेच पासत उलोवंक म्हाका धैर्य मेळटा. सो तोय सांगता तुवें न्याय नितीकाल तुवें सलय लाय म्हणून हांव जाणा. तो कठीण वय मनीस, पूण न्याय नितीन ताणें फैसलां केल्यांत म्हणलें थंयसर आसा. देखून तुजे हुजीर म्हजेच पासत उलोवंक म्हाका धैर्य मेळटा. ताका ग्रीट करून तो मुखारसून सांगता हांव जेरुसलेमाक यात्रीक जावन वचून 12 दीस जाले तितलेच. कितें हांगासर आनी सांगलें जेरुसलेमांत तो येवन तांच्या लोकांक पुरा संवसारार शिंपडल्या जुदेवां मदें वचून तांकां तो उसांबळ करता आनी देवाळ सयत बस्ट करूंक ताणें प्रयत्न केलें पूण ताका आमी धरलो म्हूण सांगून. सो हांगासर तो स्पश्ट करता कितले दीस हांव इतलेच आयलोच सुपोर इतलेच दीस आसलो हांगासर आनी सांगचें कितें कशें तें फोटी सांगतात म्हणलें तो सांगूंक मुखार येता. हांव जेरुसलेमांत यात्रीक जावन वचून 12 दीस जाले तितलेच. हांवें कोणाय लागीं तर्क केल्लें आनी देवळांत वा सिनेगोगांत वा शहरांत लोकांक उसांबळ केल्लें तें खंयच्याय जुदेवान पळयल्लें ना. सो आनी सांगचें बेश्टें प्रूफ नातलें तें आरोप आनी म्हजेर मांडल्यात म्हणून तो बहिरंग रितीन अधिपती मुखार तो सांगता, गव्हर्नरा मुखार तो सांगता. हांव कितें सांगता तें सत म्हणून तुवेंच खात्री करून घेवयेत आनी आतां म्हजेर थापल्यात ते आरोप रूज करून दिवंक तांचे वरवीं जावचें ना. ओके, आनी हें सत म्हणून हांगासर त्या सरदारान धाडलेल्या रिपोर्टांत तें आसा, लेटरांत त्या पत्रांत तें आसा. कितें
जुदेव ताका ताचे विरोध फिर्याद मांडून ताका मारूंक प्रयत्न करतले. ताणें कसलोसो अपराध केल्लो जाल्यार शिक्षक फावो जावंचे तसलो अपराध केल्लो म्हाका म्हाका म्हज्या गमनाक येवना देखून तें ना देखून तुजे सरशीन हांव धाडटां, कित्याक तुका चड अधिकार आसा तूं गव्हर्नर जावन म्हणून तो थंयसर तें ताका बरयल्लें तें आमी येदोळस पळयलां. आनी आतां म्हजेर ते तापल्यात ते आतां म्हजेर तापल्यात ते आरोप रुजू करून दिवंक तांचे वरवीं जावचें ना. पावलाक स्वस्थ कोत्ता आसा, कित्याक तांणी सांगलें ते 40 आरोप आनी ते रुजू करूंक तांकां जायना. पूण इतलें जाल्यार तांचे मुखार तुजे मुखार हांव वखतां, ते आडवी म्हूण लेखतात ते नवे वाटे प्रमाणे चलून आमच्या पुर्वजांच्या देवाची हांव सेवा करतां. नॅझरीन ऑर द वे इंग्लिशान सांगता वाट, ते द वे म्हणून सांगतात. आमी स्टडी करतना द वे ऑफ क्रायस्ट, त्या क्रिस्ताची ती वाट, क्रिस्तान शिकोवन दिली ती वाट ताच्या शिकवणेक सरी जाल्ली वाट आपोस्तलांनी मागीर आतां आमी म्हणटा आसतना आपोस्तलांची, जेजूची आनी आपोस्तलांची ती वाट, वे ऑफ क्रायस्ट एंड दी एपॉस्टल्स म्हणून आमी म्हणटा. तें तो शिकोवन आसलो. ओके, तें हांगासर म्हणटा तो कित्याक म्हळ्यार आपोस्तलांची आमकां तें आपोस्तलांची वाट, कित्याक क्रिस्तान दाखयलें तेंच मुखार आसतना तो हांगा सांगता. तांचो एक गुन्यांव तांणी म्हजेर मांडलेलो तो एक सत, कितें सत, हांव जावन आसा नॅझरीन, त्या जेजूचो पाटलावदार हांव, आनी ताचे वाटेन चलचो हांव, आनी आमच्या पुर्वजांच्या देवाची हांव सेवा करतां. कशें त्या वाटेन चलोवन हांव ताची सेवा करतां. हांव वाटेन चलोवन उपराटना, हांव कोणाकय उसाबळ करना, सत आसलें कळीत करतां म्हणलें तो तांकां सांगता. सांगत आस नियमशास्त्रांत आनी प्रवादांच्या पुस्तकांनी बरोवन आसा तें सगळें हांव सत मानतां. बऱ्यांकी कोट्यांकी पुनर्जिवनपण आसतलें म्हणून ह्या मनशांतय आसा, तस्सो बरोसो म्हाकाय देवा थंय आसा. त्या पासोत देवा आनी मनशा मुखार एक नितळ अंतस्कन सांबाळूंक तांचे बरीस हांव प्रयत्न करतां. हें ताचें डिफेन्स. तो ताच्याच पक्षान तो सत आसलें, तो तांचे मुखारी तांणी आयकोवचे बरीस गव्हर्नरा मुखारी गव्हर्नर फेलिक्सा मुखारी तो ताचो वाद तो मंडन करता आनी सांगता आनी करचें सक्कड फटी. पूण कितें देवाच्या उतराक नियमशास्त्रांत बरयल्लें सक्कड प्रवाद्यांनी कितें बरयलां तेय विश्वास करतात. ओके, बरो सगळें तो सांगता. नियमशास्त्रांत आनी प्रवादांच्या पुस्तकांनी बरोवन आसा तें सगळें हांव सत म्हणटां. बऱ्यांकी कोट्यांकी पुनर्जिवनपण आसतलें म्हणून ह्या मनशां थंय आसा, तस्सो बरोसो म्हाकाय देवा थंय आसा. ओके, हें सक्कड तो सांगता. ह्या पासोत देवा आनी मनशां मुखार एक नितळ अंतस्कन सांबाळूंक तांचे बरीस हांव प्रयत्न करतां. एका जाल्यार ते सांगतात जाल्यार ते तसले प्रयत्न करतात म्हणून तांच्या सड हांव प्रयत्न करतां. आनी सत पावल ताचे मुखार तो ते वाद मंडन करता. आनी उपरांत तो सांगता 12 वर्सां जेरुजलेमा भायर आसल्या उपरांत म्हजे स्वंत परजेक दान धर्म हाडून दिवचे खातीर आनी म्हज्यो काणिको भेटोवचे खातीर हांव फाटीं आयलो. ओके, ताच्या लोकांक कितें ती कुमोक दांडिल्ली ती हाडून दिवचे खातीर, तांकां मेळचे खातीर, तांकां कुमोक मेळचे खातीर, तें सक्कड हाडून दिवचे खातीर दान धर्म दुसऱ्या सभेंतल्या लोकांनी ह्या सभेक जेरुजलेमच्या माय सभेक दान दिल्लें तें कुमोक पावचे खातीर हांव आयिल्लो, तें दान दिल्लें. आनी म्हज्यो काणिको भेटोवचे खातीर हांव फाटीं आयलो. आनी म्हाकाच शुद्ध करन देवळांत हें काम हांव संपोवन आसतना तांणी म्हाका देखलो. लोकांचो जमो म्हजे भोंवतणी आसलोय ना वा कसलोच गालाटो थंय जाल्लोय ना. पूण आसिया प्रांतांतले थोडे जुदेव थंय आसले. म्हजे विरोध तांकां कांय सांगूंक आसा जाल्यार तांणी आज तुजे हुजीर येवन तांचो दाव मांडिजे आसलो. नातर जालें सानेद्रीन सभे हुजीर हांव उबो आसलेल्या वेळार म्हजें थंय कितें सूख तांकां मेळ्ळी तें हेस मनीस सांगून दित. कोण मनीस थंयसर आसले ताणें पळयत आसतना हांगासर कोण आयल्यात, हांगासर दुसरेच आयल्यात आनी ते ताचेर सूख मांडूंक प्रयत्न करतात. सांत पावल आपणें केल्लें सत आसलें तें ताका तें आसलें बरी तो सांगता. हें तांणी सांगलें 40. पूण हांवें थंयसर गलाटो केल्लो ना. म्हजे बोवारीन कोणी जण गुंपू जावन नातले. पूण हांव देवळांत आसतना तांणी म्हाका धरलो आनी 40 म्हजेर तांणी
गेलो. हांवें कितें सक्कड रिवाजी पळोवंक आसले, शुद्ध जावन देवळांत वचोंक तेंय हांवें केलां म्हणून तो सांगता. ओके, कसलोसो गलाटो थंय जाल्लोय ना. म्हाका सो शुद्ध करून देवळांत हें काम हांव संपोवन आसतना तांणी म्हाका देखलो, लोकांचो जो तांणी म्हाका देखलो. ओके, तितलें मात्र, दुसरें कांय थंयसर नातरलें आमी पळयता. म्हजे विरोध तांकां कांय सांगूंक आसल्यार तांणी आज तुजे हुजीर येवन तांचो दावो मांडूंक जाय आसलो. कोणाक? थंयसर आयिल्ल्यांक. ते आसिया प्रांतांतावन आयिल्ल्यांनी जाल्यार तांकां खाली दावो मांडूंक आसा जाल्यार, म्हजे वयर फिर्याद मांडूंक आसा जाल्यार, म्हजी चूक दाखोवन दिवंक आसा जाल्यार तांणी हांगासर ये जाय आसलें. पूण ते येवनात. पूण हांगासर दुसरेच येवन असले संगती म्हजे विशयांत हांवें करिनातल्यो संगती म्हजे विशयांत करते आसात म्हणून तो थंयसर गव्हर्नरा कडेन सांगता. ना, सनेद्रीन सभे मुखार ते येवनात. हांगाचे ते आयले म्हणून ते सांगता. तांचे मुखार हांव उबो आसलेल्या वेळार इतलें मात्र वडाताळान हांवें सांगल्लें आसा, मेल्ल्यांचें जिवंतपण जातलें म्हणल्यार प्रस्तापाक लागून आयच्या दिसा तुमी म्हाका झडतेक उबो केला. ओके, आमकां उडास आसा आदल्या बायबल स्टडींत ताणें म्हणलीं तीं उतरां. ओके, थंयसर फारिजेव आसले, सादुसेव आसले सनेद्रीन सभेंत, आनी ते कोणी आयकोनचेत आसले तसलो गलाटो करून बोबो मारनासले. मस्त जाणांक ते कित्याक बोबो मारतात म्हणून गोत्तू नासलें. ते खंयसर थंयसर आयिल्ले कितें म्हणल्यार की गोत्तू नासलें. गुंपिनाल्ली ते पळय कितेंय जाते आसतात मस्तपटी ते संगत थंयसर जाल्ली. आमी आदले फावटी आमी पळयलें तें कण्णारे कंडरू परांबरीस नोडबेको म्हणून सांगून गुंपान सांगलें तें सत न्हय. मस्त जाणांनी सांगलें सत न्हय. थोडे फावटी एकल्यान सांगलें सत न्हय. एकटी गॉसिप तें आरंभ जाल्यार तें स्प्रेड जाता. एकल्याक जाता तुवें आयकलें, ताणें तशें केल्लें खंय, हाणें तशें केल्लें खंय. कुटुंबां पाड जातात, सभा पाड जातात, सभेंत एकवट पाड जाता, सभेंतल्या पास्टराचें नांव पाड जाता. थोडे फावटी ताणें दिल्लें उतार घेवंक उरल्लीं सकनान. कित्याक म्हळ्यार ताचे विशयांत पाड खबरो करून थंयसर जाल्लें आमी पळयता. मस्त संगती घडटात. देखून आमकां सबार सतां हें सक्कड पळयत आसतना आमकां कळीत जाय देवान कितें नियम दवरला त्या प्रमाणे आमी मुखार वचून जाल्यार देवाचें काम जावंक आमी आडखळ जायना. हांगासर कितें तांकां केदाळे जुदेवांक तांकां केदाळे मोसोर जावचो. कित्याक आनी सांगलें देवाच्या मनशांनी सांगलें उतार आयकूंक 6 जाण आसात. देखून 6 जाण तांचे संगी आसात म्हणलें आमी परत धर्मच्या कृत्यांत आमी पळयता. आमी मोस्त्रान कितेंय करचें न्हय. आमी थोडे फावटी कोणायकी आनी एकल्या कोणायकी आमकां मस्त पसंद आसल्या खातीर कितेंय करचें न्हय, या गुंप करचें न्हय, तशें करचें न्हय. पूण आमी 7 जाणां जावन विमर्सून पळोवन मागून त्या विशयांत सभेक बरें जाता की सभेक एक आशिर्वाद जाता की सभेंत एकवट उरता की सभेक मुखार त्या विशनांत देवान दिल्ल्या विशनांत मुखार वचूंक जाता की तें पळोवन आमी उलोवचें या काम करचें तें भोव गरजेचें जावन आसा म्हणलें आमी समज जाय. पूण फेलिक्साक हे नवे वाटेची सारकी मायेत आसलेले वरवीं ताणें ही तनकी फाटीं घाली. ओके, पळय हांगासर ताका मायेत आसा ह्या नव्या वाटे विशयांत. नवी वाट कोणाची? जेजू क्रिस्ताची. आनी ते ती सभा आरंभ जाल्ले क्रिस्तांव जाल्ले क्रिस्तांव जाल्ले आनी तांची ते कशें ते मागणें करतात, कशें ते एकामेकाक पावतात, कशें ते दुसरे कडेन खंडीत ते आयकतात. अंत्योकान तांकां पयले फावटी क्रिस्तांव म्हणून सांगलें. तांचो मोग पळोवन जेजून सांगलें तुमी म्हजे शिस म्हणून हेरांक कशें कळीत जातलें तांच्या मोगा वरवीं. जेरुजलेमांत तांणी केल्लें आमी पळयता. ते घरांनी घर मेळटाले, तांचे स्वार्थ नासतना तांचे सक्कड दे वर शेअरिंग, दे वर सच ए लविंग अँड शेअरिंग कम्युनिटी. ते मोग दाखोवच्यांत, गरजेक पावच्यांत ते दुसऱ्यांक एक कितें देख म्हणलें बरी ते जाल्ले. तांकां सगळ्यांक गुर्त आसा. तर कितें सूख मांडयेत फोटी शिवाय आतां जाल्यार आयच्या दिसांनी जाल्यार देवाक भिरांत देवाच्या भिरांतीन देवाचो मोग वाडच्या सेवकां
विशान जावं दी, सभेंत विशान जावं दी, सभेंत त्या लोकां विशान जावं दी, गॉस्पल दिवच्या लोकां विशान जावं दी, सुवार्ता ओरण्याच्या लोकां विशान जावं दी. तांचे थंय कितेंच सूख म्हणूंक जायनातल्या वेळाचेर फोटी सांगून तांकां शिरकावन घालचें आमी मस्त कडेन जावचें आमी तें पळयता आयच्या दिसाय तें हांगासर जाल्लें बरीत. आनी तशें जाता आसतना हांगासर कोणें फेलिक्सान केल्लें बरीत करचें मस्त सरकाराचे अधिकारी जावं दी, पब्लीक सर्वंट्स जावं दी ते आसचे आमी पळयता, ज्युडिशरी जावं दी मस्तपटी आसचे आमी पळयता. कित्याक म्हळ्यार ते सडीत लोक कोण आसा तांकां मेसवंक तांणी प्रयत्न करचे. हांगासर फेलिक्साची अवस्था तीच म्हणल्यार आमी समजता. पूण फेलिक्साक नवे वाटेची सारकी मायेत आसलेल्या वरवीं ही तणकी ताणें पाटी घाली. सरदार लिसियास हांगा येतस हांव तुमचो व्याज तीर्मान करता म्हूण ताणें तांकां सांगलें. ओके, ताका गोत आसा पावलान कांय सूख करूं ना. लिसियासान कशें बरयल्लें गी, लिसियासाक कशें कळिल्लें गी, तशेंच फेलिक्साक कळटा. पूण तो कितें करता, इतले जण सक्कड जुदेव लोक येतात, जुदेव लोकांक खुशी करचे खातीर, तांच्या वडिलांक खुशी करचे खातीर तो कितें करता, तक्षण तो निर्धार घेना, तो फाटीं घालता आमी पळयता. तो कितें म्हणटा, सरदार लिसियास हांगा येतस हांव तुमचो व्याज तीर्मान करता म्हूण ताणें तांकां सांगलें. आनी पावलाक पाऱ्याकाल दवरी जाय म्हणून ताणें शतापतीक ताकीद दिली. तरी पूण थोडी सुटका ताका दी जाय म्हणून आनी ताच्या इश्टां भितरल्या कोणीय ताची खबर घेवंक येतना तांकां आडयनाय म्हणून ताणें सत्राय सांगली. कित्याक म्हळ्यार परतून आमी समज जाय, ताका कळीत आसा पावलान कितेंच सूख करूं ना, अपराध करूं ना, ताका बंदिखान्यांत दवरची गरज ना, ताका सोडयत ताणें इश्ट कर. पूण हांगासर तो कितें करता, पिलातान केल्लें बरीत तांकां इल्लीशी खुशी करया म्हणून फस्ट तो ताका जर्मान मारयता, उपरांत परतून आडयता. ताचे थंय म्हाका कितेंच सूख म्हाका दिसना म्हूण सांगून हाका करचें गे. आनी ताका इन कंपॅरिजन तो खोटो मनीस आसा, तांचे भितरल्याक हाका हो बरो मनीस, हाका सोडया म्हणून सांगून. पूण आखरेक तांचे सगळ्यांच्या ते तांच्या त्या गालाट्याक तो कितें करता, कबलात तो उसारता, तांतूं सहभागी जाता आमी पळयता. ऑफकोर्स हें सकट जावंक आसलें देवाच्या मांडावळी प्रमाणे. पूण मनशान ते अधिकारार आसल्ल्यांनी तांचो अधिकार करनातल्यांक कितें तें जाता, तांकां ती शिक्षा जावची खंडीत म्हणलें आमी उडास दवरी जाय. सो हांगासर आमी पळयता सूख करनातल्या खातीर तो ताका एक फेवरी तो मेळाशें करता, पूण जुदेवांक खुशी करचे खातीर तो थंयसर प्रयत्न करता. थोड्या दिसां उपरांत फेलिक्स आपले बायलेक द्रुसिल्लाक सांगाता घेवन आयलो. ही ताची बायल जुदेव कुळयेची. पावलाक ताणें आपोवंक धाडलो आनी जेजू क्रिस्ताक सतमनच्या विशांत पावलान कितें सांगूंक आसलें तें ताणें आयकलें. ओके, सो ती दोगांच येवन ताचे कडेन थंय उलयतात. कित्याक म्हळ्यार ताची बायल जुदेव कुळयेची. पावलाक ताणें आपोवन जेजू क्रिस्ताक सतमनच्या विशांत पावलान कितें सांगूंक आसलें तें ताणें आयकलें. पूण पावलान उलयलेलो प्रस्ताप नैतीकपणा आनी स्वनियंत्रणा विशांत आनी येवची आसा त्या जडते विशांत जाल्ल्यान फेलिक्स तें आयकून भियेलो आनी पावलाक ताणें म्हळें, आतां सद्याक तूं वच, संद्रा पळोवन हांव तुका परत्यान आपोवंक धाडटा. ओके, हांगासर कितें आमी शिकयत. मस्त दिसा ऑलरेडी हांव ही स्टडी करतना मुखार व्हरतना हांव उलयतां, सांगते आसा हांव. हांगासर आनी एक संगत आसा. कितें तो उतार सांगता आसतना तो आयकता सकट. गॉस्पल अकॉर्डिंग टू आवर लायकींग उडास आसा जावंक आमकां मेसो नातलें, आमकां पसंद नातलें, आमचें सूख दाखोवन दिवचें, आमकां शिक्षा मेळची साथ दिता आसा तें म्हणलें आयकोंक मस्त जाणांक नाका, आजय नाका, सभेंत ती भायर आसल्ल्यांक नाका. आमी सुवार्ता व्हरनात आसतना मस्त जाणांनी सांगचें आमी आयकना. हांगासर तितल्या धैर्यान उलयनात जावंक पुरो. बायल्या गांवांनी थोडे कडेन हांगा जाल्यार आय एम नॉट ए सिन्नर. ऑफकोर्स आमी सिन्नर म्हणून सांगची गरज ना. ऑफकोर्स सुवार्ता कशी दिता हांव म्हणलें आमी मस्त शिकोंक आसा. बट आमी सांगचें आय एम रायचस. आमी एखाद्या वेळा ते पातका विशांत आमी उलयता, देवाचो क्रोध अनितीच्या विरोध येता,
म्हणलें तें आमी उलयता रोमागरांक बरयल्या 3ऱ्या अध्यायान तावन 1 तावन 3रो अध्याय थंयसर मसरी आमी पळोवचें जाल्यार थंयसर कळटा देवाचो राग देवाचो क्रोध देवाची शिक्षा जडती सकट येवचें आसा येता आनी तो करता आतांय करता तो सकट तें फायनलांत चड कठीण तरान तें जावचें आसा ओके तें सकट तें पुरो तें आयकोंक मस्त जाणांक नाका आज नाका पूण आमकां कितें देव मोगाळ देव कुरपाळ देव दयेचो सागोर तें मात्र आमकां लागीं जाता तें सत न्हय खंडीत सत तें एब्सोल्यूट ट्रूथ ताचे काकूळटो ताचो मोग ताची दया ताचें तें बरेंपण नातलें जाल्यार आमी एक घडी रावोंक आसतना आमी जियोंक शकना तें पुरो आसा पूण ताचे उतरांत कितें दुसरें सांगिल्लें आसा तें ह्या आमी करची सूख आमकां दाखोवन दिता आमच्या जिवितांत आमी क्रिस्तांव जावन ताचे पाटलावे म्हूण दाखोवन आमी सांगता आसतना ताचें पवित्र तेंपल जावन ताची पवित्र सभा जावन ताचोच तूं लोक जावन ताच्या सोल्ल्याचो लोक जावन ताचे खातीर रायाड याजक वर्ग आमी म्हूण आपयल्लो लोक जावन ताची काशा परजा म्हणून आपयल्लो लोक जावन आमी कशें जिये जय तशें आमी जियेनातले त्या दडा जिये जय म्हणून सांगता आसतना जिये नांव म्हणून सांगता आसतना आमी केल्लें तें सारकें न्हय म्हणून सांगता आसतना देवाक पयलें सोदी जाय म्हणून सांगता आसतना ताचें राज पयलें सोदी जाय म्हणून सांगता आसतना तें आमकां पसंद जायना देवाक वेळ दी जाय म्हणून सांगता आसतना पयलो बिजी म्हणून जो म्हणून सांगता आसतना आमकां तें लायक जायना तशेंच हांगासर तें आमी पळयता हाका तें कितें ताका पसंद जावना पावलान उलयलेलो प्रस्ताप नैतीकपणा विशयांत आज आमी पळयता लॉलेसनेस तें उणें जाता चड आनी चड उणें जाता जेजून सांगिल्लें तें सत आमचे मुखार आसा नैतीकपण तें परतें आसा मोरल वॅल्यूज त्यो ताका परवाना तरणाट्यां मदें जावं दी काजारी जोड्यां मदें जावं दी संवसारांतल्या लोकां मदें जावं दी सभेच्या मोदेगात सयत संवसार तो भितर आयिल्लो म्हूण आमी पळयता भितर आयला तो आमी पळयता पयलींच्या बरी आमकां ते थोडे फावटी थोड्यो संगती सोयेच्यो जाल्ले वरवीं आमकां पयलींचे बरी ती भिरांत दिसना पयलींचे बरी आमकां तें एक कौजेनी या कोशेरदाचें कांतोवणी थंयसर आसना तशेंच हांगासरी तें आयले तक्षण कितें म्हणटा प्रस्ताप नैतीकपणा आनी स्वनियंत्रणा विशांत आनी येवची आसा ते जडते विशांत जाल्ल्यान फेलिक्स तें आयकून भियेलो आनी पावलाक ताणें म्हळें आतां सद्याक तूं वच संद्राक पळोवन हांव तुका परत्यान आपोवंक धाडटां त्या शिवाय पावल आपणाक लोनसी दितलो म्हणून तो बरवशार आसलो ताका वाट कळीत आसली वाटे विशांत ताका कळीत आसलें ताची बायल जुदेव जावन आसली ओके रायाची धूव मुखार आमकां कळटा ही आग्रिप्पा रायाची धूव ही ताची बायल दुर्सुला मस्त संगती कळीत आसात पूण ती शिकोवन येता आसतना एक वाटे विशांत कळीत आसलें एक आयकता तो ते उतार ताका पसंद जायना त्या खातीर आनी एक तिसरें रिजन आमी पळयता कितें तो लोन्स तो राखून आसलो तो चिंतून आसलो ताणें ऑलरेडी प्रोबॅबली आमी चिंतचें सांपावल सांगता दान धर्म हाड नायिल्लो म्हूण सांगून आनी वो मनीस मस्त जाणांक वळखून सो एकलो लिडर म्हणलें ताका कळीत आसा सो ताका सोडोवच्या खातीर हेर एकच तो दिता नाजाल्यार हेर जण ताच्या पक्षान दिता म्हणलें ताणें एक्सपेक्ट केल्लें म्हणलें आमी पळयता त्या शिवाय पावल आपणाक लोनसी दितलो म्हणून तो बरवशार आसलो आनी हेच खातीर ताका तो तवळ आपोवंक धाडटालो आनी ताच्या लागीं गजाली काडटालो ओके हें एकच फावटी न्ही आमकां हांगासर एक ते रेकॉर्ड केल्लें इन्स्टन्स एक घटन आमी पळयता पूण हांगासर मुखल्या त्या वाचनांत कितें सांगता तो तवळ आपोवंक धाडटालो आनी ताच्या लागीं गजाली काडटालो पूण निर्धार तो घेनातलो आतांचे पॉलिटिशियन्स तशेंच करतात ह्या कामा कडेन कितें जाल्लें म्हाका उडासाक येता म्हज्या पत्नीक वेरोनिकाक एक गव्हर्मेंट काम मेळिल्लें आमी दिल्लींत आसतना तें मेळचे खातीर आमी त्या वेळाचेरच आमी जॉयन जावन नासले वरवीं मिशन ट्रिप्साचेर आमी आशिल्ले जाल्ले वरवीं श्रीलंकांत आमी आशिल्ले
ताचे उपरांत दिल्लींत मिशन ट्रिप्स आसले त्या वेळाचेर ते परत परत आमकां आपयतात आनी ताका मेळ तो बरो मनीस ताचे कडेन एक बऱ्यान उलय तशें पुराय इनडायरेक्टली आमकां ते सांगताले पूण आमचे कडेन तांकां दिवंक जावन दी आमकां पोटाक सयत म्हणलें बरी कश्ट थंयसर आसले त्या वेळाचेर आमकां तांणी अशें सांगलें कितें पूण मेळटा आमकां देखून परत परत ते आपयताले तशेंच हांगाय तशेंच आमी पळयता कितलो तेंप नॅक्स्ट वर्सान आमकां कळटा कितलो तेंप ताणें तशेंच केलें म्हूण सांगून नीत करचें ताका अधिकार आसा स्क्रिप्ट प्रोवर्ब्सांत आनी एक उतार आसा तें जस्ट म्हज्या मतीक येता तें इफ तुका तें बरें करचें ते एबिलिटी आनी अवकाश तुका आसा जाल्यार एबिलिटी टू डू गूड ऑपॉर्च्युनिटी टू डू गूड तशें आसूनय तूं करनाय जाल्यार तुका तांक आसा आनी अवकाश आसा तशें करूंक तशें करना जाल्यार इट इज सीन तें पाताक ते अपराध म्हूण सांगून हांगासर अशेंच करचें आमी पळयता 2 वर्सां उपरांत फेलिक्साच्या हुद्द्यार पोर्सियो फेस्तूस अधिपती जालो ओके तो आसता म्हणसर ताचे अवधी जाता म्हणसरी फेलिक्सान कितेंच केलें ना तो राखून रावलो तो परत परत उलय लागलो पूण जुदेवांक खुशी करचे खातीर लोन्स मेळटा गी म्हणून राखून रावन ताचे उतार ताका पसंद जायना देखून सकट विंगड कारणां ताची आसलीं तो कितेंच तो करना आनी हांगासर सांगता जुदेवा लागले आपलें बऱ्यान आसा जाय म्हणून चिंतून फेलिक्सान पावलाक बंदेन तितून सोडलो तें आनी एक कारण ताणें असलें करूंक आमी निती खातीर कसली मेटांक येता कोणायकी बरें जावचे खातीर नीत आसली आमी फाटीं दवरता या दिवचें आसलें आमी फाटीं दवरता दुसऱ्यान सांगलें आयकून या दुसऱ्यांक तें पसंद जायना म्हूण सांगून या कितें आमी करूंक आसा गी तें करनासतना रावता गी आनी एकल्याक हांवें अशें ह्या मनशाक सांगता ह्या भावाक ह्या भयणीक हांवें कुमोक केल्ले वरवीं या ताचे विशयान कितेंय केल्ले वरवीं आनी एकल्याक पसंद जायना देखून ताका पसंद जावचे खातीर या तांकां पसंद जावचे खातीर त्या ग्रुपाक पसंद जावचे खातीर त्या इन्फ्लुएन्शियल मनशांक पसंद जावचे खातीर आमी तें करनासतना रावता गी कितें आमी करूंक आसा तें सो आतां आमी पळयता चॅप्टर 25 आमी येता आसतना थंयसर आमी पळयता दुसरो 24च्या एंडाकच आमी पळयता दुसरो एकलो अधिपती गव्हर्नर थंयसर येवचो आमी पळयता ओके हे आयलो तो कितें करता म्हणून आमी आतां पळोवया आपलें नेमकपण घेवन 3 दिसां उपरांत फेस्तूस सेजारिया तावन जेरुसलेमाक गेलो तो आयला हांगासर थंय प्रधान याजक आनी जुदेवांचे मुखेली पावला विरोध ताचे लागीं फिर्याद व्हरून गेले जेरुसलेमाक गेल्ले त्या वेळा थंयसर नवो गव्हर्नर आयला पयलींच्या गव्हर्नरान हांकांय कशी केली जैलान दवरलो पूण ताका दिवशी मारी जे म्हणून चिंतलें दिवशी मारूं ना ताणें कित्याक म्हळ्यार सत्यवन तो सो देखून ताचे पाटी घालून कितेंच निर्धार करना त्या झाडा नवो गव्हर्नर आयले तक्षण हे प्रधान याजक आनी तो जेरुसलेमाक गेल्ले त्या झाडा हे ताका वचून मेळटात आनी ताचे लागीं पावला विरोध ताचे लागीं फिर्याद व्हरून गेले तितलेंच न्हय पावला विरोध ताणें तांची पक्षा घे जाय आनी ताका जेरुसलेमाक हाडीशें करी जाय म्हणून फेस्तुसा कडेन उपकार मागूंक लागले कित्याक ताका तो हांगा तावन जेरुसलेमांत तावन शेजाऱ्याक गेल्ले वरवीं ताका दिवशी मारूंक आमकां जायना जेरुसलेमांत आयल्यार आमचें बोळ ताका ताचेर आमकां तें दाखोवंक साध्य आसा ताका दिवशी मारूंक म्हणलें तें ऑफकोर्स ह्या गव्हर्नराक तें सांगनात पूण तांच्या मतीन तें आसा फेस्तुसा कडेन उपकार मागले कित्याक वाटेर लिप्ती रावून पावलाक लागार काडचो मतलब तांणी केल्लो पूण फेस्तुसान तांकां सांगलें पावल शेजाऱ्यांत पाऱ्याकाल आसा हांव थोड्याच दिसांनी थंयसर फाटीं वेसो आसा देखून तुमचे कोण कारभारी आसल्यार म्हजे सांगात शेजाऱ्याक येवं दीत आनी त्या मनशाचो कसलोय गुन्यांव आसा जाल्यार ताचेर ते थंय फिर्याद मांडून दीत फेस्तूस जेरुसलेमांत कांय 8 वा 10 दीस रावल्या उपरांत शेजाऱ्याक फाटीं गेलो दुसऱ्या दिसा तो निती सभेच्या सिंहासनाचेर बसलो आनी पावलाक भितर हाडूंक ताणें फरमायलें पावले तसो जेरुसलेमांत हांव आयलेल्या जुदेवांनी ताका वेडो घालून ताचे विरोध सबार्थनाचे व्हड आरोप मुखार हाडले पूण ते रुजू करून दिवंक तांचे वरवीं जालें ना परतून तेंच जालें कित्याक फटकिरे ते संगती
रुजू करूंक केदाळय ते जायनात आनी थंयसर बसुल्ले न्हीद करचे कोणी तसलेच ते लोन्स घेवन या मोस करचे तसले ते सारकी न्हीद करनातले मनीस जाल्यार तांकां तशें दिवन मोस तें करूंक साध्य आसा. पूण हांगासर तशें जाल्लें नातल्लें आमी पळयता. तांचे फटकीर तांकां रुजू करूंक तांचे वरवीं जालें ना. तो पावलान आपलो प्रतिवाद करना म्हळें जुदेवांच्या नियमशास्त्रा विरोध जावं, देवळा विरोध जावं वा चक्रवर्ती विरोध जावं कसलोसो अपराध हांवें आदारलो ना. पूण फेस्तुसान पावलाक जाप दिवन म्हळें तर जेरुसलेमाक वचून थंय ताचे वयर हाडलेल्या तुजे वयर तर जेरुसलेमाक वचून थंय तुजे वयर हाडलेल्या फिर्यादीचो न्याय म्हजे हुजीर तीर्मान करूंक तूं खुशी व्हरताय वे. ताका पावलान म्हळें आतां हांव चक्रवर्तीचे नीती सदरे हुजीर उबो आसां आनी म्हजी नीत जावची जाल्यार हांगाच ती जाय. जुदेवांक हांवें कसलेंच वायट केल्लें ना म्हूण तूं बरें जाणाय. हांवें कांय अन्याय केला जाल्यार वा मरणाची शिक्षा फावो जाल्लें कसलेंय केलां जाल्यार मरोंक हांव इन्कार करिना. पूण तांणी म्हजेर मांडलेल्या आरोपांनी कुसकूट सत ना जाल्यार म्हाका तांचे अधीन करूंक कोणाकय हक्क ना. हांव चक्रवर्तीक एपील करतां, उलो करतां, चक्रवर्तीच्या शरण येतां म्हूण तो सांगता. पब्लिकली तो सांगता. कित्याक म्हळ्यार हो मनीस ही कितें थंय जावन तो हांगासर आयिल्लो कित्याक जुदेव थंयसर लागाड काडूंक ताका करताले. एकच ह्या नव्या गव्हर्नराक फेस्तुसाक एकच हें कळीत ना पयलें केल्लें या आतां तांच्या मतीन कितें आसा तें ताका कळीत ना. वा आतां कळीत आसुनी तो तांकांय मेसोवचे बरी करूंक थंयसर तूं वेल्यार हांवूय थंयसर येतां पूण थंयसर जर्ती करयांगी तुजी म्हणून तो विचारता. आनी सांपावलो तो थंयसर पळयता. हांव चिंता ताका देवच जन्माय दिता अशें म्हणूंक. आनी दुसरें आनी एक कितें म्हळ्यार देवान ऑलरेडी सांगलां कितें तुवें रोमाक थंयसर वचा जाय. रोमांत तुवें थंयसर म्हज्या नांवाक हांगासर दिल्लें बरीत खंय जेरुसलेमान दिल्लें बरीत तुवें रोमांतय ताणें साक्ष जाय म्हूण सांगून देखून तो सांगता. हें सक्कड पयलींचें बरीत ताचेर फोट फिर्याद मांडली म्हणलें तो रुजू करून उपरांत तो सांगता हांवें तांच्या विरोध अन्याय करूं ना म्हणलें तुका ऑलरेडी कळीत आसा. आनी तांणी मांडलेल्या त्या अपराध म्हजे वयर तें मांडलेलें सक्कड तें फोटी म्हणलें तुका कळीत आसा. तर तांच्या हातांत म्हाका कित्याक तुवें हें करचें. आनी हांव हांगासर चक्रवर्तीच्या सिंहासना मुखार आसा, गव्हर्नराच्या मुखार आनी ताच्या त्या न्यायसालांत हांव आसा. तर तशें आसता आसतना हांव त्याच चक्रवर्ती रोमाच्या चक्रवर्तीच्या अधीन हांव येतां, शरण जातां आनी ताका हांव उलो करतां ताणें म्हजी नीत करीजे. दुसऱ्यांनी कोणूय जुदेवांनी म्हजी नीत करची नाका म्हणून तो म्हणटा. आनी तितलें म्हणलेक्षान मागीर कोणूय कितेंच कांय करूंक जायना. इवन फेस्तुसांनी कांय करूंक जायना, सानेद्रीन सभेनी कांय करूंक जायना. आतां ताणें एपील करना जाल्या उपरांत एका देवळा आनी तो रोमाचो एक नागरीक जावन आसा पावलो. एका रोमाच्या नागरिकान रोमाच्या चक्रवर्तीक एपील केल्या उपरांत दुसऱ्यांनी कोणूच कितेंच करूंक जायना. ताणें ताचे मुखार वचत जायत पडटा. सो कितें जाता तें देखून ते मानून घेतात. थोड्या दिसां उपरांत अग्रिप्पा राय जुदेवांचो राय जुदेव तो अग्रिप्पा राय आनी बेर्नीस कुवर्न ताची भयण. ओके. सो हांगासर दुर्सुला म्हणून आमी आयकलें कोणाची फेलिक्स पयलींचो गव्हर्नर तो बदली जाता. ताणें बदली जाल्लें कारण ताणें थोडे अपराध केल्ले, तो लोकां मोगाळ जावना, ताणें थोड्यांक गरज नासतना शिक्षा लायली आनी थोड्यांक ते कातरून मारिजे पडलें. तें सक्कड ताचे विशयांत कंप्लेंट चक्रवर्तीक वता आनी चक्रवर्ती ताका थंयसर बदलिता म्हणलें हिस्ट्री आमकां सांगता. ओके. सो तें पुरो आसा. आतां कितें जाता हांगासर गव्हर्नर बदलला. गव्हर्नराक चक्रवर्तीन थंय पाटी आपयला आनी दुसऱ्या गव्हर्नराक नेमक केला, फेस्तुसाक नेमक केला. आनी फेस्तूस हांगासर तीर्प दिवंक भायर सरता आसतना सांपावलो चक्रवर्तीक एपील करता. सो त्या वेळाचेर थोड्या दिसां उपरांत अग्रिप्पा राय आनी बेर्नीस कुवर्न सेझारियाक पावलेलीं तीं फेस्तुसाक मेळोंक गेलीं. ओके.
तांकां सबार दीस पर्यंत नव्या गव्हर्नराक ही मेळोवंक येतात. रायाची भयण आनी भयण ताका मेळोवंक येतात फेस्तुसाक. तांकां सबार दीस पर्यंत थंय रावंक पडलें. ह्या संदर्भार फेस्तुसान पावलाचो प्रस्ताव राया मुखार केलो. तो म्हणालो, हांगा फेलिक्सान बंदेंत दवरलेलो एक कैदी आसा. हांव जेरुसलेमांत गेल्ल्या वेळार प्रधान याजकांनी जुदेवांच्या मालगड्यांनी ताचे विरोध म्हजे लागीं फिर्याद दाखल केली आनी तो गुन्यांव मुखार म्हणलें तीर्प दी जाय म्हणून म्हजे लागीं मागलें. पूण कोणाकय ताच्या वादी हुजीर उबो करून आरोपा विरोध आपलो प्रतिवाद करूंक संद्राप दिल्ल्या करीत ताका शिक्षा दिवची रोमाचे न्याय पद्दतीक विरोध म्हणून हांवें तांकां जाप दिली. ओके, त्या पासून ते हांगा आयलेल्या वेळार हांवें कांय गळाय केली ना. बगार दुसऱ्याच दिसा नितीसभा आपोवन हांव सिंहासनाचेर बसलो आनी त्या मनशाक म्हजे हुजीर हाडूंक हांवें हुकूम दिली. पूण ताचे विरोधी ताचे भोंवतणी उबे आसले तरी ते मांडटले म्हणून हांव चिंतून आसलो तसले खंयचेय अपराध तांणी मुखार हाडले नात. पूण तांचेच समर्थी विशांत आनी कोण एकल्या जेजू नांवाच्या मनशा विशांत ताचे लागीं तांणी थोडी हुजीत चलयली आनी हो जेजू मरण पावलेलो पूण आतां जिवन जाला म्हणून पावल सांगतालो. ह्या तराच्यो संगती कशें इत्तेत करच्यो म्हणून म्हाका समजनासतना ताणें जेरुसलेमाक वचूंक आनी थंय ताची दर्याफ्त जावंक ताका खुशी आसा की म्हणून हांवें पावला लागीं विचारलें. पूण आपणसो न्याय चक्रवर्ती हुजीर जाता पर्यंत आपणाक पाऱ्याकाल दवरी जाय म्हणून पावलान मागलें. देखून चक्रवर्ती सरशी दाटण दिसर हांगासर तो पाऱ्याकाल आसूं दी म्हणून हांवें फरमायलें. ओके, नीज गजाल हांगासर आमी वाचतना आमकां समजता. सो थंयसर विवराची कांय गरज ना. सो आमी मुखार या. तेन्ना अग्रिप्पान फेस्तुसा लागीं म्हळें, म्हाकाय हो मनीस कितें सांगता तें आयक जाय म्हणून अपेक्षा आसली. देखून फेस्तुसान म्हळें, तर फाल्यां तूं ताका आयकतलोय. दुसऱ्या दिसा अग्रिप्पा आनी बेर्नीस व्हड दबाज्यान ती आयली. ओके, पॉलिटिकल एक विजीट ही जावन आसा. देखून दबाज्यान ती येतात. तांच्या रायाळ मर्याद आनी गौरव समेत येतात. सरदारा आनी शहराच्या प्रमुख मनशां समेत दरबार सालांत भितर सरलीं. उपरांत फेस्तुसाचे हुकमेकाल पावलाक तांणी मुखार हाडलो. तेन्ना फेस्तुसान म्हळें, अग्रिप्पा राया आनी हांगा आमचे बराबर आसलेले न्हू ह्या मनशाक पळया. हाचेच विरोध तें सगळ्या जुदेव लोकांन हांगा आनी जेरुसलेमांत म्हजे लागीं दूर दिल्लें आनी ताका ह्या फुडां वांचून उरचें हक्क दिनाय म्हणून बोबाट मारून मागल्लें. पूण मरणाची शिक्षा फावो जावचें तसलें ताणें केल्लें कसलेंय म्हाका मेळ्ळें ना. ताणें चक्रवर्तीक उलो केल्ले निमती ह्या चक्रवर्तीच्या शरण ताणें केल्ले निमती ताका हांवें थंय धाडचो म्हणून निर्धार केला. तरी पूण ताचे विशयान चक्रवर्तीक बरोवची तसली कसलीच निश्चित संगत म्हाका कळीत ना. देखून तसो विचार केल्या उपरांत पुणी ताचे विशयांत बरपीनिशी घालूंक कांय मेळात म्हूण चिंतून हांगा तुमचे मुखार आनी भोव करून राया अग्रिप्पा तुजे हुजीर हांवें ताका हाडून उबो केला. कित्याक खंयच्याय बंदिवानाक ताचेर मांडलेलो अपराध कितें म्हणून दाखयनासतना ताका धाडून दिवचो तें राजावी मनशाक सरी जाल्लें न्हय म्हणून म्हाका दिसता. ओके, हांगासर एक संगत आमी पळयता. चक्रवर्ती मुखार व्हरता आसतना ताणें बरपीनिशी ताणें धाडिचें कितें ह्या मनशाचेर असलो अपराध ह्या लोकांनी मांडला आनी ताणें तुका अपील केला. देखून तुवें तें न्हीद करी जाय म्हणून हो रोमाचो नागरीक देखून तुवें ताची न्हीद करी जाय म्हणून हाणें तें बरपीनिशी धाडिचें. पूण आनी असो अपराध कितें म्हणून सुद्दां ताका कितें बरोवचें म्हणलें तें ताका कळीत ना. देखून तो रायाकी तो सांगता, तुंय आसोन तूं म्हाका कुमोक कर हें कितें बरोवचें म्हणल्या विशयांत. आतां सांब पावलाक ते अरंबर तावन ताच्या जिविता विशयांत ताच्या सेवे विशयांत त्या कॉलिंगा विशयांत प्रोफेसी आयिल्ल्यो आमी उडास करीत. देवान कितें सांगलें तुका अधिकाऱ्या मुखार राया मुखार गव्हर्नर्सा मुखार व्हड मनशां मुखार हांव तुका उबें करतलो आनी थंयसर तुवें म्हज्या नांवाक साक्ष दी जाय म्हूण सांगून. हांगासर तेंच घडचें आमी पळयता. राया मुखार ताका रावोंक मेळटा. चक्रवर्ती मुखार सयत ताका रावोंक मेळटा आनी ते सुवार्ता सांगूंक चक्रवर्तीच्या घराण्याक सीझर रायाच्या ताच्या ताच्या घरांत ताच्या रावळेरांत एक सभा हाऊस चर्च जावची सयत आमी मुखार पळयता. ओके, सो पॉल इज ऑन द वे टू रोम. एक्चुअली तें जावंक ह्या ताचें मिशन तें डेस्टिनेशन
तें जावन आसा ताचें ठिकाणो तो ते फायनल जागो ताणें वचत जाल्लो तो जावन आसा आनी ताचे खातीर ताका खरी एक तयारी हांगासर जावची आमी पळयता आनी वो चॅप्टर आमी वेगळी मुग्धून आमी मुखार या कित्याक म्हळ्यार एकच विशया विशांत तें आसा सो इल्लोसो वेळ सर्तीक हांव काडूंक पुरो एका वराच्या की खंडीत इल्लोसो वेळ देखून आमी ते 26 चॅप्टर मुग्ध आमी गरज आसले आमी पळोवया आनी गरज नासलें जस्ट वाचून या आतां आमी गेल्ले बरी सो अग्रिप्पा राया मुखार त्या जुदेवांच्या राया मुखार आतां पावलाक थंयसर येवचो अवकाश मेळटा उपरांत अग्रिप्पान पावलाक सांगलें तुजेच तर्फेन तुवें कितेंय उलोवचें बी आसा जाल्यार तें सांगूंक तुका आतां रजा आसा तोवळ पावल आपले हात उबारून धरून अशें प्रतिवाद करी लागलो अग्रिप्पा राया जुदेवांनी म्हजेर मांडलेल्या सर अपराधांचेर आज तुजे हुदेर प्रतिवाद करूंक म्हाका मेळ्ळलो हो संदर्भ म्हजें एक भाग म्हणून हांव लेखतां कित्याक जुदेवांचे सर्व रिती रिवाजी आनी वाद विवाद तूं बरो जाणाय देखून आतां हांव कितें सांगतां ताका सोंसणिकायेन कान दी म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना मागता जुदेवांचो राय ताका जुदेवांचे दस्तूर जुदेवांचे शिकोवण तें सक्कड कळीत आसा नियमशास्त्र कळीत आसा हर एक ताका कळीत आसा आनी इवन त्या वाटे विशांती ताकाय खंडीत कळीत आसा आनी तो मुखारसून ताच्या डिफेन्सांत सांपावलो अशें सांगता म्हज्या भुरगेपणार तावन हांव कसो जियेलां तें सर जुदेव जाणांत सगळी म्हजी जिणी सुरवेर म्हज्या स्वंत गांवांत उपरांत जेरुजलेमांत हांवें कशी कसल्या तें तांकां कळीत आसा कित्याक म्हळ्यार मुखार आमकां वाचतना कळटा जायतो काळ तावन ते म्हाका वळखतात जाल्ल्यान सुरवेर तावन आमच्या धर्माच्या चड कडक पंगडा प्रमाणे एक फारिजेव कसो हांव जियेलो हाका तांकां मोन आसा जाल्यार तांच्यान रुजवात दिवंक साध्य आसा कशें हांव जियेलां कशें हांव कडक रितीन जियेलां जुदेव धर्म पालन केलां हांवें धर्मशास्त्र पालन केलां एक नियमशास्त्र पाळसलो एक फारिजेव जावन हांव कसो जियेलां खरो फारिजेव ओके फटकिऱ्या रितीन न्ही तसलो एक फारिजेव जावन देवाक मेसोवचे रितीन पयलें सांगिल्लें बरी तें सक्कड आमी पळयता ताणें सांगचें आनी इवन तांकां सयत म्हजें हांवें अशें केलां म्हणलें रुजवात दिवंक तांकां साद आसा तांकां मोन आसल्यार म्हूण तो सांगता आनी आतां देवान आमच्या पुर्वजांक केल्ले बसावणेचेर हांव बरवस्तां देखून हांव हांगा तनकेक उबो जालां दीस रात देवाची सेवा करतात त्यो आमच्या 12 कुळयोय हिस्स बसावणी परिपूर्ण जाल्ली तें पळोवंक बरवसन आसात ओके हेंच ह्या विशयांत हांव मुखल्या बायबल स्टडीनी हांव उलयतलो बायबल स्टडींत ह्या संदेशांनी हांव उलयतलो दॅट ग्रेट वन स्टोरी तें देवान तें अब्राहमाक दिल्ली ती बसावणी त्या बसावण्या खातीर तांणी राखून रावचें अब्राहमाक दिल्ली बसावणी हर एका त्या कॉवनेंटांत त्या सोल्ल्यांनी ती मुखारसून वेची देवान सडीत ताका कुटसून तें दुसऱ्या लोकांक सांगता ताणें कसो तो सल्लो करता आसतना तोच सल्लो तो आरंभाचो सल्लो अब्राहमाक लागीं केल्लो तोच सल्लो तो मुखारसून वेसो कसो जेजू तें फुलफील जावचें कशें सभेक तें कशें आपोवन येल्लें तें सकड आमी पळयतले आनी हांगासर तेंच पावली हांगासर वरसून तो सांगता तेंच ती बासावणी ती खरी जावची हांव राखून आसलो आनी म्हाका कळीत नासलें आनी जेजूच्या विशयांत हांव उपराटलोलो आनी दग दितलो म्हणलें तें मुखार तो सांगता त्यो आमच्या 12 कुळयो हिस्स बसावणी परिपूर्ण जाल्ली ते पळोवंक बरवसन आसात आनी ह्याच बरवशाक लागून राया म्हजेर फिर्याद मांडल्या आनी ती जुदेवांनी मांडल्या मेल्ल्यांक जिवंत उठोवंक देव निजाकी सकता म्हणून सतमानूंक तुमकां कित्याक कश्ट मारतात आनी म्हळ्यार कित्याक तो सांगता कित्याक म्हळ्यार जेजू मरणांतलो जिवन जाल्लो तें फावंडेशन क्रिस्तांव त्या स्वताची ती बुन्याद ती जावन आसा आनी देखून तो सांगता ती क्रिस्त मेल्ल्यांतलो उठला आनी ताचे मुखांत पातकांच्या बॉक्सांनी ही ताची ती वाट ती ताची ती सुवार्ता तो परगट करीत आसा आनी त्या खातीर मेल्ल्यांतलो जिवन जाला तो बरवसो थंयसर आसा आनी हेंच कितें जेजून त्या एमाउस वाटेचेर ह्या विशयान आमी स्टडी करता मुखार पूण जस्ट ए टीजर जस्ट ए टेस्ट ते दिवच्या खातीर ते सांगचें हांवें आनी ते कितें जाता एमाउसच्या वाटेर
देव तांचे दोळे उगडता आनी सांगता त्या नियमशास्त्रांत इन द लॉ इन द प्रॉफिट्स प्रवाद्यांच्या त्या पुस्तकांनी आनी इन द साम्स म्हजे विशयांत सक्कड थंयसर आसा जो देवाक जेजू आनी कडेन सांगता जुवांच्या वांजेलांत तुमी देवाच्या नियमशास्त्र तुमी सोदतात आनी तेंच नियमशास्त्र म्हजेच विशयान तांचो थंयसर बरयलां म्हूण सांगून आनी तांचे दोळे ह्या एमावसाच्या वाटेर आनी उपरांत ताच्या शिसांचे दोळे तो उक्ते करता सक्कड तें सत पळोवंक हें सक्कड म्हज्या विशयान बरोवन आसा म्हूण आनी हेंच हांगासर बरयल्ल्या विशयांत तो हांगासर साक्ष दिता थोड्या सुत्रांनी एका काळार नजरेच जेजूच्या नांवा विरोध हर एक तरान जुस्सो म्हजो कायदो म्हणून हांव लेखतालो हेंच हांवें जेरुजलेमांत केल्लें हांवेंच तो प्रधान याजकांचो अधिकार घेवन देवाच्या पवित्र जणां मदल्या सबारांक बंदेंत घाल्ले आनी तांकां मरणाची शिक्षा दितना म्हजी कबलात दिल्ली हांवेंच तें तांचे हर एक सिनेगोगांत प्रवेशन तांकां शिक्षे वयर शिक्षा दिवन बलात्कारान आपलो भावार्थ तांणी इन्कार करीशें प्रयत्न केल्ले अशें तांचेर हांव रागान इतलो कुबळ्ळो की तांकां दोग म्हणून बायल्या शरांनी लेगून हांव तांची पाट धरीत गेलो ह्याच कामार एक फावटी प्रधान याजकाचो अधिकार आनी परवानगी घेवन दामास्कसाक हांव पयण करीत वेतालो आनी वाटेर चलता आसतना दनपरांच्या बारार राया मोळबा वयल्या सूर्यप्रास चड परजळीत प्रकाश म्हजे आनी म्हज्या सांगाता पयण करतल्यांचे भोंवती हांवें देखलो परत तेच टेस्टमनी तो सांगता ताका कितें घडलें म्हणून हें तिसरे फावटी तोच उल्लेख हांगासर जावचो आमी पळयता दंडताच्या कृत्यान आनी तें सक्कड सांगता जस्ट आमी वाचून या आमी सक्कडी धर्नीक शेवटल्या ओके हांगासर इल्लेशे तब्दील त्या पयलींच्या त्या विवरांत आनी हांगासर इल्लीशी तब्दील आसा तो चिंतून सांगलें जावंक पुरो ह्या सबार वर्सां उपरांत तो सांगता जाल्ल्यान ते थोड्यो संगती ताणें सांगतना आरंभार सांगिल्ल्या इल्लोसो व्यत्यास जालो जावंक पुरो पूण सत कितें म्हळ्यार जेजू तांकां दिश्टीक पडलो उजवाडान दिश्टीक पडलो आनी सक्कड धर्नीक शेवटल्या म्हणून हांगासर तो सांगता पयलींच्या विवरांत तो धर्नीक शेवटलो म्हणलें थंयसर आसा तवळ आरामायक भाशेन हांगासर ती भासी तो सांगता आरामायक भाशेन म्हजे लागीं उलयतलो एक ताळो हांवें आयकलो ह्या हांगासर चड स्वस्थतेन तो सांगता सावला कित्याक म्हाका तूं दग दिताय अंकुशाचेर कोटावंक तुका कस्त मारतले हांवें म्हळें सायबा तूं कोण आनी सोम्यान जाप दिली हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दग दिताय पूण आतां उठ आनी उबें राव तुका म्हजो साकोर म्हणून नेमक करूंक हांव तुका दिश्टीक पडलां तुवें आज दर्शनांत म्हाका पळयल्ल्या विशयांत तशेंच ह्या फुडां हांवें तुका दाखोवचीं आसात त्या दर्शना विशयांत तुवें म्हाका साक्ष जावचे खातीर जुदेवा आनी हेर जातीच्या लोकां मदें हांव तुका धाडटां मात्र न्हय तांच्या हातांतलो हांव तुका शाबीत राखतलो तुवें तांचे दोळे उगडी जाय आनी काळो कथावन उजवाडाक आनी सैतानाच्या अधिकारांत हांव देवाचे सेवेक तांकां परती जाय अशें म्हजे थंय दवरलेल्या भावार्थां मरिफात तांणी आपल्या पातकांचे बॉक्सांनी जोडिशें आनी देवान आपणाचें स्वंत दायज म्हणून केल्ले परजे मदें एक जागो तांकांय लाभाचो तुवें करी जाय कितलें स्वस्थ हांवें ऑलरेडी सांगिल्लें तें आब्राहामाक दिल्लें तें बसावणें तुज्या संततें थंय संवसाराच्या सर कुटुंबाक सर जाणांक हांव आशिर्वाद करतलो म्हूण तो सांगता ओके तूं जेता आनी तुमचो हांव देव जातलो तुजो आनी तुज्या संततेचो उपरांत सगळ्या संततेक इजिप्तांत पावन पाटे हाडल्या उपरांत सिनाय पर्वतार थंयसर तांकां नियमशास्त्र दिता आसतना तांकां परत तो सांगतात कितें तुमकां हांव एक किंगडम ऑफ प्रिस देवाचो सुविशेश लोक एक याजकांचो एक राष्ट्र सगळ्यांक तेंच तें तो करता केदाळा तुमी म्हजे हांवें तुमकां सांगिल्लें म्हजें उतार तुमी पाळशात जाल्यार एक सक्कड लोकांच्या मोदेगात तुमकां एक ट्रेजर जावन एक दायज जावन हांव करतलो आनी हांगासर तेंच सांगता आपणाचें स्वंत दायज म्हूण केल्ले परजे मदें एक जागो तांकांय लाभाचो तुवें करी जाय कोणाक सगळ्यांक पातकांचे बॉक्सांनी मेळो आतां थंयसर तें पुरा नातल्लें हांगासर तें नव्या तस्तामेंतांत आमी पळयता आनी तें एक प्रोग्रेसीव तें रेवलेशन मेळोन हांगासर तें कळीत जाता आनी तो सांगता
अशें मुजे थंय दवरलेल्या बावर्ता मरिफात तांणी आपल्या पातकांच्या बॉक्सांनी जोडिशें आनी देवान आपणाचें स्वंत दायज म्हणून केल्ले परचे मदें एक जागो तांकांय लाभसो तुवें करी जई म्हणून पावलाक ताचें मिशन जेजू कळीत करता म्हणल्यार आमी पळयता. जेजू तो बसायलो सोडवंदार, जेजू तो ते ताचे थंय तें सक्कड तें फुलफील जावचें. आमी कितें बासा राखून रावल्ल्या तें सक्कड ताचे थंय फुलफिलमेंट जावचें. आनी आज तो तसले तेंच एक रायाळ याजक वर्ग तो करते आसा, दायज तो उठयते आसा सक्कडांत तावन. आनी त्या दायजान जुदेवांक मात्र जागो न्ही, अन्य जातीच्यांकीय तांतू तें थंयसर वांटो आसा. आनी ताका म्हाका ताणें नेमक केला म्हणलें तो सांगता. कितें पयलें आमी ऑलरेडी वाचलें त्या दर्शना विशयान तुवें म्हाका साक्ष जावचे खातीर जुदेव आनी हेर जातींच्या लोकां मदें हांव तुका धाडटां. मात्र तांच्या हातांतलो हांव तुका शाबीत राखतलो. तुवें तांचे दोळे उगड जय आनी काळो कथावन उजवाडाक आनी सैतानाच्या अधिकारांत देवाच्या सेवेक तांकां परती जय. हालेलुया. सो ताचें तें कितें आपोवणें मेळिल्लें दामास्कसाच्या त्या वाटेचेर आनी दर्शना मुखांतर जेजू ताचे कडेन उलयल्लो तें सक्कड तो साक्ष जावन सांगता. आनी उपरांत तो सांगता, देखून अग्रिप्पा, सर्गींच्या त्या दर्शनाक हांव अविधेय जालो ना. सर्गींच्या तें दर्शन तें विजन तें हांव म्हज्या मुखार दवरलां. म्हजे दोळे उक्ते केले देवान आनी म्हाका ताणें धाडलो दुसऱ्यांचे दोळे उक्ते करचे खातीर, जुदेवांचे आनी जुदेव न्हय आशिल्ल्यांचे तांचे दोळे उक्ते करून सतत तांकां हाडूंक ह्याच देवा सांगाता तांकां सोलोंक करूंक म्हाका ताणें नेमक केलो. आनी त्या सर्गींच्या त्या दर्शनाक हांव अविधेय जालो ना. पयलें दामास्कसाच्या आनी उपरांत जेरुजलेमाच्या आनी सगळ्या जुदेया प्रांताच्या लोकांक तांणी आपल्या पाताक रोडोन देवा थंय परत जय म्हणून हांव परगट उलो दिवंक लागलो. तितलेंच न्हय, हेर जातीच्यांनी सयत आपल्या मन बदलपाच्यो करण्यो भायल्यान दिसाच्यो आदारी जाय म्हणून हांव बोळ करूंक लागलो. ह्याच कारणा खातीर जुदेवांनी देवळांत म्हाका धरलो आनी जिवेशी मारूंक प्रयत्न केले. पूण आयचो दीस पर्यंत देवान म्हाका आदार दिवन सांबाळलो. तशें जाल्ल्यान सोमेस्तांक ल्हानाक आनी व्हडांक हांगा उबो रावन हांव साक्ष दिवन आसा. प्रवाद्यांनी आनी मैजेन घडोवन येतलें म्हणून कितें सांगलां तेंच हांव आतां सांगता. म्हणजे क्रिस्तान कस सोंसी जाय आनी तो मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्ले निमती जुदेवांक तशें हेर जातीच्या लोकांक ताणें उजवाड परगट करी जाय. हेच परत हांगासर जेजून एम्माऊस वाटेचेर तांचे दोळे उक्ते करून सांगिल्लें तेंच पॉल हांगासर सांगता. सक्कड त्या सोडवंदारान बसयल्या सोडवंदारान त्या मेस्सियान कितें करी जय जाल्लें तें ताणें केलें. ताणें कस सोसूंक आशिल्लें, ताणें मरण सोसूंक आशिल्लें आनी मेल्ल्यांतलें जिवन जावंक आशिल्लें. आनी तांचे मुखांतर पातकांच्या बॉक्सांनी सक्कडांक तें परगट करूंक देवान आमकां आपयलां आनी तेंच हांव करीत आसां. आनी जुदेव न्हय आशिल्ल्यांक तितू संगत हांव कळीत करीत आसां. आनी त्याच वेळाचेर जुदेवांनी म्हाका धरला आनी असले फिर्याद म्हजेर केल्या म्हूण तो सांगता. हे परी पावल आपलो प्रतिवाद करीत आसता फेस्तुसान व्हडल्या ताण्यान ताका अशें म्हळें, पावला तूं पिसो जालाय, तुज्या विशेश शिकपा वरवीं तुजी मत फिरवल्या. पावलान जाप दिली. कित्याक नीज जावन हो फेस्तूस चिंता. फेस्तुसाक ह्या विशयान चड कळीत ना. ऑलरेडी आमी पळयलें. तो म्हणटा ह्या वाटेची म्हाका चड तें म्हाका कळीत ना आनी हांव हांगासर नवो गव्हर्नर जावन नेमक जावन आयलां. सो अशें आसतना हें सक्कड आनी वाद मांडचो आनी सांगचें तें सक्कड देवाचें उतार नियम शस्त्र तें सक्कड पुरो ताणें सांगचें, ताणें उलोवची शायली उलयलें सक्कड पळयतना हो एकलो शिकपी मनीस आनी मस्त शिकला म्हणलें ताका कळटा. राया मुखार ताणें सांगता आसतना देखून तो सांगता तुवें शिकलें, तुज्या मांड्या केलें चड गेलां आनी त्या वरवीं तुजी तकली फिरवल्या म्हूण तो ताका सांगता. पावलान जाप दिली, भोव मानेस्त फेस्तूस सायबा, हांव कांय पिसो न्हय, अक्कल आसून सताचें उतरां हांव उलयतां. अग्रिप्पा राय जाल्यार ह्यो संगती बरो जाणा, देखून ताचे हुजीर हांव धैर्यान उलयतां. हांतली कसलीच संगत ताका अत्वी न्हय म्हणून हांव खंडीत जाणा. कित्याक ह्यो संगती कांय गुपीत तरान सांदी मोल्यांनी घडलेल्यो तसल्यो न्हय. ओके, तो परत ताच्या डिफेन्सान तो सांगता. ओके, ताच्या डिफेन्सान सांगता ह्यो गुटाण जाल्ल्यो संगती न्हय, बहिरंग रितीन जाल्लो. जेजू आसुल्लो, जेजू मेल्लो, जेजू जिवन जाल्लो आनी जेजून जिवन जाल्लें सक्कड
मस्त जाणांनी पळयला, 500 लोकांच्या काही चड पळयला, ताच्या शिसांनी पळयला. आनी ह्या विशयांत ते परगट करीत आसात. आनी ताच्या त्या उतरा वरवीं सबारांची ती पातकी जिणी ती बदलल्या, नवें जिवीत तांकां मेळ्ळां, देवा खातीर जियोंक ते लागल्यात, कम्युनिटी जावन ते जियोंक लागल्यात, सभा जावन ते सांगाता मेळोन जियोंक लागल्यात. ते तांचे फाटली जिणी ते तांणी सोडल्यात, ते बरे जाल्यात. तांचे जिवीत तांणी सुवार्थेक सुनगरावचे रितीन, ते देवाच्या उतराक सुनगरावचे रितीन ते जियेते आसात. देखून हिच ती साक्ष जावन आसा, गुपीत कितेंच ना, हें परगट तें जावन आसा म्हूण तो सांगता. आनी उपरांत अग्रिप्पा तो सवाल करता, अग्रिप्पा प्रवाद्यांक तूं सतमंताय म्हूण न्हू हांव जाणा. ओके, ताकाच तो थंयसर म्हणटा, कित्याक जुदेव जावन प्रवाद्यांक तें उतार, देवाचें उतार म्हणून नियमशास्त्र सकट तूं सतमंताय म्हणटा तूं आसलें तें देवाचें उतार म्हूण सांगून म्हूण तो ताका तो चॅलेंज करता. तो अग्रिप्पान पावला लागीं म्हळें, आनीक थोड्यांच प्रयत्न केल्यार म्हाका हितून क्रिस्तांव करचार आसाय म्हूण सांगता. तूं म्हाकाय कन्वर्ट करचूंक बायसरले बरी दिसता, तूं म्हजें सांगता आनी अशें तूं उलयशी जाल्यार हांव कन्वर्ट जाता म्हणून तो सांगता. आनी मुखार आमी पळोवचें जाल्यार पूण पावलान जाप दिली, थोड्याच प्रयत्नान जावं, अदीक प्रयत्नान जावं, तूं मात्र न्ही बगार आज म्हाका आयकतले सोमेस्ती ह्या सांकळींक सोड न्हू, म्हजें बरीच जावं म्हूण न्हू देवा लागीं म्हजें मागणें. ही सांकळ कोणायक मेळचें नाकात, असले ह्या खोड्यांत बांदून आसचें नाका, पूण उरल्या सकट सांगतेनी बाबर्थांत देवा खातीर जियोवच्यांत, देवाची सुवार्ता परगट करच्यांत, भियेनासतना देवा खातीर उलोवंक, देवा खातीर जियोवंक, देवा खातीर सकट सोंसूंक म्हजे बरें सकट जाय म्हणल्यार खंडीत हांव म्हजी आशा जावन आसा. आनी तुवें तशें जाल्यार म्हाका मस्त संतोश म्हणून तो सांगता. हांगासर कितें पळयता, परतून पळयता आमी अधिकारार आशिल्ले, स्थानाचेर आशिल्ले, आपल्या स्थानाक कितेंय जायत म्हणल्यार भियान देवाची वाट सत म्हूण करीत आसलेली थोडे फावटी ती पाळूंक मुखार सरनात. ह्या जुदेवांक सांगता, जुदेवांचो राय न्ही, जुदेवांक तांकां मेसवजे, 6 जाणांक मेसवजे, म्हज्या पाठतीन 6 जाण आसा जे, देखून तांकां मेसवजे, तांकां बरें जावचेंच उलयजे, तें सकट आमी चिंता. जर आमी सेवक जावन तशें करता जाल्यार जर आमी क्रिस्तांव जावन आमी करता जाल्यार दुसऱ्यांक मेसवजें म्हूण सांगून, बावर्थान नातल्यांक मेसवजें म्हूण सांगून, ह्या सभेन ती देवाचें उतार धैर्यान सतान आसले बरी. तें गोडशें न्ही, गोडशें मात्र न्ही, तें कोडूय तें जेरेमायन तें खातना ताका कोडू जालें म्हणल्यार आमी वाचता. तें दोट्या दारीच्या तालवारी बरी तें शिंकता थोडे फावटी म्हणलें आमी जाणाव, हरयेक आमी जाणाव. देखून तसलें तें आमचे तावन तें येता गी ह्या मेसवंक मात्र आमी प्रयत्न करता. आमी तशें तें आमकांय आमी सवाल करूंक आसा. तितल्यार राय अधिपती गव्हर्नर बेर्नीस, रायाची भयण बेर्नीस आनी तांचे सांगाता बसलेले हेर सकट उठले आनी थंय तावन भायर वेतस एकामेका लागीं ते म्हणाले, मोरोंक जावं, बंदेत घालूंक जावं फावो जाल्लें कसलेंच ह्या मनशान केल्लें ना. आनी अग्रिप्पान फेस्तोसाक सांगलें, ताणें चक्रवर्तीक उलो मारूंक नातलो जाल्यार हाका आमी सोडयत आसलो. कितले हांगासर आमी पळयता ताचेर कितेंच फोट फिर्याद मांडूंक तांकां सादी जालें ना. आनी ताणें मरणाक जावं दी, बंदींत आसूंक जावं दी, फावो आसले तसले कितेंच अपराध करूंक ना. तो सत जाणा जाला, ते सतेन ताका सुटका दिला आनी सता खातीर जियेता. देवा तावन ताका ताचें तें एक बदलावण जाल्या. पयलें तो आसलो सावल आसलो, आतां तो पावल जाला. ताचें बिलीफ सिस्टम चेंज जालां, ताणें जियोवची रीत आनी ताचो उद्देश बदलला. आनी त्या उद्देशाक जेजूचो पाटलाव करून जेजू मुखांतर ती सोडवणेचें तें उतार सोडवणेची ती तें सेवा तो करते आसा. आनी हांगासरी तो रावला आनी जुदेवांनी ताका मोसरान धरला आनी ताका तो जिवशी मारूंक ते आशेतात. कित्याक म्हळ्यार जुदेव आसले क्रिस्तांव जातीत जाल्यार म्हूण तांकां बें आसा. आज तेंच बें सबारांक आसा. आनी बरें करतल्यांकी, सुवार्थ दितल्यांकी, जिवितां बदलूंक कारण जातल्यांकी
शिरापांतल्यान भायर हाडूंक प्रयत्न करतल्यांकी, दुबळीकायेंतावन भायर हाडूंक प्रयत्न करतल्यांकी, नीत मेळचे बरी करतल्यांकी, न्याय मेळचे बरी करूंक झुजतल्या तसल्या लोकांकी हे सोम्याते येतात, क्रिस्तांव जातात. तांची जिणी बरी जाता त्या अर्थान न्ही, असले एक फोटी घालून पॉलिटिकल एंगल दिवन तांकां दगदूंचें आमी पळयता. आनी थोडे फावटी तांकां न्याय मेळनातले बरी, न्यायांत गळाय जावचे बरी, तांणी दुसऱ्यांक मेसोवच्या खातीर तांणी सूख करनातलेली बंदिवानांत आसचे बरी, तांकां कश्टूंचे थोडे फावटी तें सक्कड आमी पळयता. तर मस्त संगती आज आमी पळयता, पूण ताच्या मोदेगाती एक विश्वासी साकोर, विश्वासी एक देवाचो सेवक खंयच्याकी तयार, पूण देवाची खुशी जाय जाय, देवाचे राज ये जाय, देवाक महिमा जाय जाय, देवा खातीर सगळी म्हजी धांव ती अखेर पर्यंत कितें धांवूंक आसा गी ती हांवें पंथाक पावूंक जाय जाय, तो मुकुट, ते किरीट ते मेळटा पर्यंत थंयसर हांवें धांवूंक जाय जाय, म्हजो पर्पज म्हजो तो शेवट हांवें तो पंथाक पावूंक जाय जाय, आनी हर एक कडेन ताका साक्ष जावन सबारांक ताचे थंय येवचे बरी हांवें करी जाय म्हणलें एक समर्पण घेवन हो सेवक मुखार वेता. आनी हांगासर आमी पळयता तो देवाच्यात कुशेक सरी जावन तो त्या चक्रवर्तीक अपील करता, कित्याक ताणें रोमांत वचोंक आसलें, रोमांत थंयसर देवानच ताका वेचे ते खुशी ताका कळीत केल्ली. आनी हें सक्कड आमी पळयलें, तसलें एक समर्पण, तसलें एक आशा, तसलें एक मागणें जिवीत, तसलें एक धैर्यान उलोवचें, देवा खातीर जियोवचें, रावचें आनी हर एक सोसूंक तयार आसचें, तसलें आमचें मोदें सभार उठोवन दीत देव ह्या निमाण्या दिसांनी, तसल्या एका सभेक उठोवन दी, तसल्या सेवकांक उठोवन दी, तसो मोग करचें तसल्यांक सबारांक धर्मच्या कृत्यांत कशें आसलें की तशेंच उठोवन दी म्हणलें आमचें मागणें जावं दी. हें आमी मागणें करया आनी ही स्टडी हांगासर आमी रावया. मोकळा सोम्या, ह्या तुज्या उतरा खातीर तुका आमी अर्गां दिता, आमचे कडेन उलयल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. तुका जावं दी महिमा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत, ह्या स्टडी मुखांतर तुका महिमा जावं दी. आनी सोम्या आमचें जिवीत तुज्या हातांत आमी दिता आसतना सोम्या आमकां खंयसर बदलूंक जाय तूं आमकां बदली. सोम्या आमच्यो संवयो खंयसर बदलजे थंयसर आमकां तूं बदली, आमचें उलोवणें खंयसर बदलजे थंयसर आमकां तूं बदली. खंयच्या खातीर आमी दड रावचे ताचे खातीर रावूंक आमकां तूं बोळ दी, अभिशेक दी. आमचे लागीं तूं उलय, आमचे मुखांतरी दुसऱ्यांचे दोळे ते उक्ते जावन दीत. सोम्या सैतानाच्या राजांतावन तुज्या राजाक, तुज्या मोगाच्या राजाक, काळोखांतावन उजवाडाक, सताच्या उजवाडाक हाडूंक आमकां साद जायशें. आमचो वांटो तूं, आमचे मुखार वांटो तूं उक्तें कर, घरां तूं उक्तीं कर, घरांनी तूं उक्तीं कर, काळजां तूं उक्तीं कर. सोम्या साध्य कर आमकांय तुजे खातीर ती साक्ष जावन उलोवच्याक, साक्ष जावन जियोवच्याक आमकां तूं साध्य कर. सोम्या तुजे खातीर चड मोग आमच्या जिवितांत, चड समर्पण आमच्या जिवितांत आसूंक आमकां तूं साध्य कर. तुजो ताळो आमकां आयकूंक तूं साध्य कर. सोम्या आनी त्या ताळ्याक विधेय जावंक आमकां तूं साध्य कर. आनी तुज्या नांवा खातीर कितेंच भियेनासतना कोणायकी ते मेसोवचें तसलें पसंद जावचें तसलें मात्र उतार दिनासतना बगार तुजें सर्व सत आमी तें वेंगून घेवन तें दुसऱ्यांक दिवंक आमकां सगळ्यांक तूं साध्य कर. बापा ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ दिता, पवित्र आत्म्या तुका आमी अर्घ दिता. आनी सोम्या आमी हांगासर ही स्टडी आखेर करता आसतना आनी तुज्या हातान आमकां समर्पण दिता आसतना तुज्या आशिर्वादान, तुज्या समाधानान आमकां तूं धाड. आनी सोम्या तुज्या नांवाच्या महिमे खातीर आमकां हर एकल्याक तूं उपयोग कर. मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन.